फ्रेंड्स, आज हम रांदिया फाराकान स्टाइल यखनी पुलाव. ओके, चल हांव फाराकानांगे स्टाइल यखनी पुलाव करता आनी तुमी बी चोय कितको करता हांव आनी मागीर तुमी घराक खरें आनी चोय केश लागत तो हांवूय बी ट्राय करता मीन्स केश लागत तो ते गेलो. ओके, चली आतां आमी. सो फ्रेंड्स, आतां न्हू हांवें न्हू यखनी पुलाव करपा हांवें हेजो चिकन घेला. चिकन 1 किलो थोडेंशें उणें आहा तें आनी हांवें तेका न्हू मीठ लायलां. ओके, सो आतां हांव तुका तेजो न्हू मसालो दाखयता चिकनाचो यखनी पुलावाचो गरम मसाला. सो हांवें गरम मसाला करपाक गेला. सुके मिरसांग्यो, मागीर गेले हांवें बे लिव्स, स्टार फूल आनी 2 तिकी गेले तिकी न्ही सॉरी इलायची मोठे इलायची गेले काडलेले आनी हेचो हे गेले एक 7 गेले 7 तुम 8 पासून घालपा जाताय. बारके गेले ग्रीन आनी पेपर गेला आनी गेला लॉंग गेले. आतां न्हू जीर हाडपाक घालपा न्ही. ओके, तें जीर न्हू हांव होणा घातलें. सो हांव कितें कोता हेचो हे सुके मिरसांग घाता बे लीफ घाता आनी स्टार फूल घाता आनी घाता हेचो इलायची मोटेली आनी लॉंग घायले आनी घाता ग्रीन इलायची आनी घाता ब्लॅक पेपर. ओके, सो हो मसालो न्हू हाडपाचो मिक्सरान घाल. ओके, मागीर हांव तुमकां दाखयता हो हांटून हाडपा पयलो. आतां हांव हांटूंक वयता. ओके, मसालो जालो रेडी. असो अशें करून जावपा जायो. अशें करून करें तुमी आनी आतां न्हू हांव तुमकां दाखयता. आतां हांव कांदे घेतलें आनी ते मोठे कट करतलें आनी मागीर दाखयता तुमकां. हांव थंय कुकर गरम करूंक घायलोलो. आतां हांव तितून घातां घी घालपाची, भरपूर घी घालपाची. सो घी न्हू मेल्ट जालें म्हणटकच सो हांव घाता तितून हेचो जीर घातलें. जीर घालपाचें आनी हांवें न्हू 4 न्हू कांदे कातरलेले. सो ते कांदे घालपाचे अशें मोठे कातरपाचे. अशें करून कातरले राप चॉप केले. सो अशें करून घालपाचे कांदे आनी मातशें गोल्डन ब्रावन करपाचें. ओके, गोल्डन ब्रावन एका अशें करून ताळ मारपाचो गोल्डन ब्रावन जावपा पासून. हांव न्हू गोल्डन ब्रावन जावपा पासून ताळ मारतलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता. आनी हांवें पुलाव लागोन न्हू सॉरी पुलाव तांदूळ न्हू बासमती तांदूळ न्हू हांवें न्हू धुवन न्हू फुगोवंक घायले. ओके, सो ते हांव मागीर तुमकां दाखयता. तांदूळ गेले 2 माप गेले हांवें ते बरें धुयले आनी हें केलें दवरलें कळना. आतां मागीर तितून घातलें तें धुवन बी दवरलें. ब्रावन जालो कांदो. आतां हांव घातलें तितून भरपूर जिंजर गार्लीक पेस्ट. ओके, जिंजर गार्लीक पेस्ट घाला. जिंजर गार्लीक पेस्ट बेजू घालपाक हांव कित्याक फाराकानान सांगलां जिंजर गार्लीक पेस्ट बेजू घालपा जाय म्हूण कंजूसी करपा जायना म्हूण कळ्ळें. सो हांवें बी भरपूर घायला. सो तुमी बी भरपूर घालें. अशें करून हांव ताळ मारता तेका. अशें करून तेच फ्लेवर मातशें जावपाक. जिंजर गार्लीक पेस्ट मगे मातशें भाजून घेयलो. आतां हांव घाता तितून चिकन. ओके, चिकन घाता आनी मातशें ताळ मारतलें चिकन घेवन मातशें अशें मिक्स करतलें. आनी हांव मागीर घाता तितून तो वांटलो मसालो घातलें सगळो थोडो वांटलो न्हू मसालो सगळें लवंग सगळें तें तो हांव हितून मसालो घालून मातशें मिक्स करतलें. अशें भाजून घेतलें. हें चिकन हितून दवरलां. आतां हांव कितें करतां कुकर न्हू बंद करता आनी तेजी हांव 2 सिटी घेता हेजे कळ्ळें.
की हे 2 सिटी मारता तेदो म्हळ्यार न्हू हांव न्हू हितून घालपा न्हू बटाट घालता उदक सुटोल जाल्यार चोयता चिकनाचें ओके उदक सुटोना चिकनाचें आतां हांव तितून घातलें बटाटे बटाट घालून मातशें कोंता तांकां उडयतलें ओके आतां हांव घालता बटाटे 2 मोटेले मोटेले घालता बटाटे ओके आनी हितून उदक बी कांय घालप ना ओके कित्याक तें हो पुलाव फकत कडाचें जाता कड आतां हांव घातलें तांदूळ रायस घाले आतां हांव घालता तितून मीठ तुमगे घालें आं सुमरान हार पीस आयत थोडेंशें घालता मीठ मातशें अशें मिक्स करें मीठ घालना तितून मीठ घाल सारको करपाचो हेचो आतां हांवें गेला कड 1 कील चिकन अर्दें कील कड ओके सो कड घालपा तितून सगलो आख्खो मुगे 1 कील चिकन थोडेंशें उणें आहलो तें ओके 1 कील ना तें थोडेंशें उणें आहा सो 1 किला अर्दें घाल कड एक्स्ट्रा पडल्या कांय ना तेश कोन प्रॉब्लम ना मिक्स करें आनी न्हू कुकर न्हू बंद करून हांव दितलें 2 सिटी आनी हांव मागीर चयतलें कितें जालें तें ओके चल दवरया बंद करून जालें सिटी मान आतां हांव चोयतां कितें जालें तें म्हाकाय बरी खबर ना मुगलोय बी फर्स्ट टायम करप चल वाव बरो जालें आसा यक्किनी पुलाव जालो रेडी चल अशें करून जाता दिसता चल बरो जाला वाव हांव हायन ट्राय करून चोवपा जाय राव आतां तुमकां दाखयता चल फ्रेंड अशें करून जाता अशें करून जाला मुगेलो पुलाव रेडी बरो जाला भितर सावन बरो वास बरो कास्ता वास येता सारको तुमी घरा कडेन ट्राय करें आनी चोय रेसिपी फाराकाना गेली गरम गरम हा पुलाव रेडी आनी मुगे समज तुमी चॅनल समज लायक जात जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें हेचो बटाट बी बरें जालें हेचो आनी सारको न्हू बरो वास येता कास्ता घान दाखयता हितून प्लेटी खावपा दीत तेका तेणें समज पास केलो जाल्यार पास जालो पुलाव एकनी पुलाव बरो म्हण जाल्यार बरो जालो ओके घे गो बाय हे तसो हा आनी सांग केस जालो राव केस जालो बोला सांग बरं झालं मम्मा बरं झालं ना इफ तुमकां आमगे चॅनल लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें गुड नाईट